आता फाटी एफएस घरांतल्या पत्रांवर 4 आनी वळ 1 त्या पासत सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसतलो हांव तुमचे लागीं हे परी आता प्रार्थिता. सांपावलाचो वावर कोणा खातीर पयलो शब्द सोम्या खातीर. तो बंदिवान जाला कोणा खातीर तो वावर करता कोणा खातीर तो कश्ट करता कोणा खातीर तो देवाची उतर दिता कोणा खातीर तो सेवा करता कोणा खातीर पळया न्ही ही तुझ्या म्हज्या आमच्या मतीन जायची खरो काल म्हणटा सेवाक म्हळ्यार तो कोण सोम्याच्या सेवेंत आसा कोण सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर जिवन आसा कोण सोम्याच्या राज परगटून आसा त्या राजा खातीर वावर करना आसा. हर एकल्याच्या मतीन हे सवाल हांव जियेता सोम्या खातीर गी हांव जियेता म्हजेच खातीर स्वार्थान. पयलीं हांवें तुमकां दिलां देवाचें उतर रोमाकारांतल्या पत्रांत अवसर 14 आनी वळ 8 कितें म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 8 आमी जियेतांव जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मोरतांव जाल्यार तेय सोम्या खातीर. जियेता न्हय सोम्याची मेल्ल्या उपरांत ती सोम्याचीच तशें आसता. जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच. ही चिंता पर एकल्याच्या मतीन कंसा जाय. हांव जियेल्यार सोम्यासो मेल्यार सोम्यासो तितून आजो संबंध सारको आसता जाल्यार मात्र भाव भयणी न्हू असले चिंता आपदवर न्हू आमी केन्नाय खंयचोय काळ तो आसा मागीर आमकां आयको मेळटलें. कुरपेसो काळ सकाळीं कुरपेसो काळ दनपारां कुरपेसो काळ सांजेरी आमकां दीस ना रात ना आमकां सकाळ ना दनपार ना रात ना सांजेर ना. हांव कितले पटी तुमकां उलो दिला सोम्याच्या एकवटांचो असल्यांक सकाळीं दनपारां सांजेरी काली आजी फाल्यां हर सकाळीं ती नवी आनी जिवी. देखीक सोम्या खातीर तो म्हणटा सोम्या खातीर कितें करता तो बंदिवान जावन आसतलो बंदिवान जाला. आमकां आज कोणें बंदेंत घाला सोम्या खातीर आमी आज बंदिवान जाल्या गे या संवसाराची आशा दोन आज आमी बंदेंत आसा.